नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या हेलो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक मना काळजासान येवकार. प्रुडंट मिडियाच्या हेलो दोतोर ह्या कार्यावळीन दर फावटी आमी तरेकवार विशयांची माहिती दितनाच एकदा अशा तज्ञ लोकांक आमी तुमच्या समोर हाडले जांकां सहसा मेळप तुमचे कडेन किंवा तुमचे कडेन भासाभास करप बरेच डिफिकल्ट आसता, कश्टदायक आसता. आनी आज ही कार्यावळ आमी एका व्यापक मोहिमेचेर वतना म्हाका दिसता की आज म्हजे बरोबर 7 एक्सपर्ट्स आसात विक्टर हॉस्पिटलचे मडगांवच्या. आणि हे 7य दोतोर आमी एकच जुटीन म्हणटा तशें कॅन्सरच्या आड हें झूज चालू आसा. हे कॅन्सरच्या आड जेन्ना झूज आमी म्हणटा तेन्ना फक्त ही गव्हर्मेंटची जबाबदारकी किंवा प्रायवेट प्रॅक्टिशनर जबाबदारकी अशेंच आसतना तर हातूंत सगळ्या तरेचे लोक येतात. तो एज्युकेशनलिस्ट येता, शेतकरी येता, बाकीचे लोक येतात आणि ह्या सगळ्या झुजान आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन म्हणजे हांव केन्ना केन्ना म्हणटा की हें फक्त डिपेंडंट किंवा इंडिपेंडंट न्हय तर इंटर डिपेंडन्स हो जो शब्द आसा की आमी जशे कपड्याचे धागे उबे आणि आडवे असतात तसे उबे आणि आडवे जाळी जेन्ना जाता तेन्नाच तो धागो आणि तो कपडो घट्ट जाता. आणि हे झूज आमी सगळ्यांनी मेळून आमी फुडें व्हरतना आज जेन्ना म्हजे बरोबर हे तज्ञ दोतोर आसात आमी वेगवेगळे विशय घेतले, वेगळे विशय विस्कटान तुमकां माहिती सांगतले आणि ह्या माहितीचो संदर्भ तुमच्या जिवितान येवचो, तुमच्या जिविताक एक नवें इन्फॉर्मेशन मेळचें, नवो आयाम मेळचो आणि ह्या कॅन्सरच्या झुजा कडेन आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन झगडचें होईच आमची मोख आसा. तेन्ना म्हाका तुमच्या समोर आयचे जे आमचे म्हजे बरोबर टीम आसा आय विल कॉल देम म्हणजे सप्तर्षी 7 ऋषी म्हजे बरोबर आसात ज्ञान तपस्वी. ह्या ज्ञान तपस्वींची ओळख करून दितना म्हाका खूब खोस भोगता. म्हजे बरोबर आसा डॉक्टर अविनाश आनंद, सर्जिकल ऑन्कॉलॉजिस्ट. म्हजे बरोबर दुसरे डॉक्टर आसा डॉक्टर अर्शद हुसैन शाह, मेडिकल ऑन्कॉलॉजिस्ट. डॉक्टर आंतोनियो फिगेरेडो, न्यूरोसर्जन. डॉक्टर जोज फिलिप अल्वारेस, गॅस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट. डॉक्टर मधुजा सावयकर, युरोलॉजिस्ट. गौरी अनवेकर, डॉक्टर गौरी अनवेकर, MD पॅथॉलॉजी म्हणजे सगळे लॅबांचे सगळे जे आसा म्हणजे तज्ञ ती डॉक्टर आसात. आणि डॉक्टर फ्रँझिल मिरांडा जे रेडिओलॉजिस्ट जावन आसात. म्हणजे तुमकां सुरवातीकच कळ्ळें आसतलें की ही आयची टीम आसा इज समथींग डिफरंट. दीस इज अ गॅलेक्सी ऑफ सुपरस्टार्स. आय कॅन टेल इट अ सुपर वॉर म्हणटा तशें. आणि ह्या खातीर आमचे सगळ्यांचे एकठांय येवन आमचे सगळ्यांचें योगदान हें खूब म्हत्वाचें आसा. आणि हें योगदान फक्त आमचें न्हय तर ह्या योगदानान तुमी सुद्दां आमचे बरोबर वांटेकरी आसात हें मतीन आसुनी. तेन्ना आयची कार्यावळ पळयतना जर तुमच्या पैकी कोणूय भायर भितर आसात जाल्यार तुमी सगळ्यांक आपोवचें. आणि कारण आयच्या कार्यावळींतल्यान तुमकां अशी मोलादीक माहिती एकाच वेळार मेळटली जी म्हाका दिसता सहसा आमकां केन्नाच मेळूं शकना. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टास्क. आमकां हें ऑर्गनायज करतानाच इतको टफ टायम आला की रियली इट इज आय शूड से बट वी हॅव टेकन दीस चॅलेंज. तेन्ना आय वूड लायक टू कॉल अपॉन डॉक्टर अविनाश आनंद जे सर्जिकल ऑन्कॉलॉजिस्ट आसात आणि ते आमकां ह्या विशयाची माहिती दितना सगळ्यात पयलीं वॉट इज अ सिनारियो इन गोवा स्पेशली बिकॉज वेन वी कंपेर दिस थिंग ऑफ स्टॅटिस्टिक्स ऑफ गोवा विथ नॅशनल स्टॅटिस्टिक्स figures are little alarming, figures are little high and it is also a word of caution for everybody की हे सगळ्यांकच आमकां जाणून घेवपाचें गोंयची संख्या आमचे कॅन्सरच्या रुग्णायतांची वाडटा. पण हेजें कारण कितें आसा ती फक्त लोकां मदीं अवेरनेस आसा म्हणून ते रजिस्टर वता म्हणून तेंची संख्या वाडल्या काय खरेंच ही संख्या वाडल्या. आनी जर ती वाडल्या जाल्यार कित्या खातीर वाडल्या, वॉट आर द कॉजीस, हाऊ वी कॅन डू टू कंट्रोल इट, how we can give a word of mouth or a propagation of the ideas so that everything comes under control. Doctor. Yeah. So currently what is happening in the state of Goa is the number of cases when compared to other states in India, it has considerably increased. For example, if you check into the cancer registry of India, in the year 2020 in Goa, the number of cases identified were 1,500. 2021 it has become 1,600 and this last year it is 1,800 cases. That means it is every year the number of cases are increasing. But the worst thing about the cancer cases are the percentage of death from the cancers is almost 50%. That means in the year 2022 out of 1,800 cases nearly 900 patients lost their lives because of cancer. So this is not something a small number. What I mean to say is 50% of people who are diagnosed of cancer are not surviving. So that is something very alarming and something which has to be taken very serious about it. So in Goa currently because of lifestyle practices, I would say that the colon cancers, breast cancers are increasing in number every year. Mainly I would say probably because of the dietary habits, more consumption of processed food, red meat, constipation
And even breast cancer mainly because of delayed marriages, no childbirth, not breastfeeding the babies, and multiple factors. And definitely you should not forget tobacco and alcohol consumption. This has always been one of the major risk factor for cancers throughout the world. And in the coming years, I would always say one another important risk factor for all cancers are obesity. Based on various studies, various research, multiple publications have recently announced that obesity is the major risk factor for cancer. You take any medical problem, you talk about cardiac diseases, you talk about stroke, you talk about cancer, everything is linked to obesity, which directly translates to the lifestyle. So you practice a very healthy lifestyle, you try to be fit, go for a walk every day, try to eat healthy food, your life becomes much easier. So cancer is one disease which is becoming the most common cause of death throughout the world after cardiac diseases. So this is something which every person needs to understand the various risk factors and practice a good lifestyle. So basically, when we are talking about cancer, it is, you can say that it is more of a lifestyle disease, as we are talking about diabetes or hypertension or any other cardio-related problem. Cancer is also becoming a lifestyle disorder, and you have already suggested that we should have good healthy practices as far as our eating habits are concerned, as far as exercises are concerned. Doctor, I would like to ask you one other important question. Is this number in Goa has increased because we have got registry and it is diagnosed on time or in time, and that's why we feel the number is bigger, or it is actually bigger? I would say this is just the tip of an iceberg. Oh. The numbers what I gave is actually very less. These are the numbers which are reported to the hospital. But when you go to the rural part, very interiors of the villages, there are a lot of patients who die because of cancer, who do not come to the hospital. And the worst situation is a lot of people who come to the hospital, they usually come in stage 3 and stage 4. So why this is very important is because when you come to the hospital in stage 1 and stage 2, we call it as an early stage. So the treatment is very simple, the cost is very minimal. Maybe the patient can just undergo a surgery. Sometimes even radiation therapy, the cancer is cured 100%. But when they come in stage 3 and stage 4, the patient might need multiple treatments in the form of surgery, radiation therapy, chemotherapy, and even the outcome is very poor. So this is what is happening not only in Goa, throughout the world. Patient come to the hospital very late, and that is why we lose patients. Okay. So doctor, thank you very much. You have given a lot of insight, I should say, and it is a word of caution for all of us who are watching this program and who are part of this health system. Apart from the part of the health system, we as the citizens of Goa or for the country or whatever it is, we have a big role to play, because it is finally, as you have mentioned, is a lifestyle disorder. Dr. Arshad, what I would like to know from you, what are the facilities available in today's world? Because the change, there is a dramatic change, the treatment 20 years back and treatment today, and whether it is chemotherapy or targeted therapy, all these things are coming into picture. What you would like to say in the current scenario when we are managing the cancer patients? Now, before we used to treat cancer from medical oncology point of view with chemotherapy only, but now we have a lot of options available, where we have target therapy, immunotherapy, we have hormonal therapy, and we are doing for the patients, we are doing diagnostic screening workup. We are finding some biomarkers which can have them, which can give clue about the prognosis of the disease, and which can give the treatment options that we can find target with this. So, because once upon a time, I'm telling you, means again, my point is simple. Whenever people, whether educated or uneducated, the moment you say we have to put you on chemotherapy, they used to say, I prefer not to take chemotherapy, even educated people, because the toxic or the side effects were so much. But what I recollect from your statement is that the days are changing. So what is that change which has brought, and now I think that chemotherapy should be considered patient-friendly management treatment and should be accepted by as and when required or as and when suggested by the doctor. So what is that newer thing? Like, see, you have mentioned about the targeted therapy. So you just elaborate what you mean by targeted therapy, so that people will understand what is exactly the role of these medicines. The chemotherapy has taken the back seat in many tumors. For example, lung cancer, we now know there are many genes that are driving the cancer. So we find these genes through a molecular test. If we find some targets, so we will give the target therapy only.
that will target the drive, who is driving the mutation gene, who is driving this cancer. So that chemotherapy is not needed. In case there is mutation in coming days in that gene, we can change the treatment also with this one. ओके म्हणजे डॉक्टर हे सांगतात की समजा आम्ही अशें समजुया की एका गांवांत एक चोर आयला जाल्यार तो आख्खो गांवूच पुलिसांनी सगळ्याक तांकां बॉम्ब ब्लास्ट करपाची गरज ना तर ज्या घरान तो चोर लिपला तें घर आमी आयडेंटिफाय करूं शकता आनी अकॉर्डिंगली आवर पोलीस फोर्सीस कॅन कॅच द कल्प्रीट. सो सेम वे वेन वी आर टॉकिंग ऑर डिलिंग विथ द कॅन्सर पेशंट देर इज नो नीड ऑफ बाबा सगळेच तुका सगळे आख्खे शरीरभर तुका हेचे टॉक्सीक इफेक्ट येतले अशें ना. तर ज्या जाग्यार तो एक्टिवेट आसा किंवा एक्टीव आसा त्याच जाग्यार ट्रिटमेंटाचो एक्टीव रोल हाडूं शकता आणि त्या प्रमाणे ते मॅनेजूय करूं शकता. इट इज अ रियली गुड थिंग विच हॅज हॅपन. डॉक्टर, आय वूड ऑल्सो लायक टू नो अबाउट द सायड इफेक्ट्स. वॉट आर द, बिकॉज पीपल इज टू गेट लॉट ऑफ नॉशिया, हेअर लॉस अँड ऑल दीस थिंग्स इज टू हॅपन. So what is the current scenario today? The chemotherapy side effects are lot rather than target therapy. Chemotherapy, we have lot of side effects depending upon the drugs. Some have heart, cardiac toxicity. Some have skin toxicity. They have alopecia. They have skin rashes. Some have GIT. They will have vomiting, nausea, enteritis, loose motions. Some have hemorrhagic loose motions. So with target therapy, there are not so much side effects with target therapy. Yeah. There are very less side effects and that are usually manageable. And we keep monitoring these side effects from the beginning. So with target and immunotherapy, side effects are 90% less than the chemotherapy. ओके, व्हेरी गुड. म्हणजे डॉक्टर सांगता की 90% जे सायड इफेक्ट आशिल्ले ते आमी कंट्रोलान हाडूं शकता ह्या टार्गेटेड थेरपीक लागून. सो दीस इज वन ऑफ द मोस्ट एक्सेप्टेबल असा मीन्स आणि ताचो फायदो पेशंटाक किंवा रुग्णायकाक जावं शकता. डॉक्टर, वॉट यू मीन बाय किमो पोर्ट, वॉट वी युजली एडवोकेट, वॉट इज रोल ऑफ दॅट? So because whenever we are giving chemotherapy, the treatment is for long duration, for 5-6 months, 3 months. So repeatedly we are giving chemotherapy or any drug that causes this veins to shrink and then inflammation. So then in the coming days it is becoming very difficult for cannulation, giving medicines, and sometimes this drug can go out of the vessel and it causes some necrosis, some side effects, severe side effects. So with the chemo port, we are just doing a small incision near the collarbone, and there's we are putting this chemo port cannula directly into the large veins, superior vena cava. अच्छा. So the chemo can be given without any side effect, without risk of any extravasation, and we can use it for many years. Just they have to come monthly for some flushing, for some. So that's. Okay, so, doctor, when we are talking about the management or treatment of cancer, there is also important role of rehabilitation. What is that scenario in today when we are dealing with cancer patient as of today? So how they can be rehabilitated or can be brought back into the productive life? Yeah, now if the cancer is detected early, so the cure rate is very high. So in that case, for example, patient with stage 1 disease in breast cancer, most cases this only surgery will be enough. So in that case, so patient will be rehabilitated easily. But if the patient is taking long-term treatment for long duration, and then it will take time. It depends upon what kind of surgery, what kind of treatment, what kind of diagnosis it was. For example, patient with amputation, sarcomas, so they have to, after surgery and chemotherapy, long-term side effects, and then they need rehabilitation for a long time. Okay, so now the days are changing. And we can very well say म्हणजे जशें डायबेटीक प्रेशराचे दुयेंस आशिल्लो मनीस जसो जगतालो आपली वखदां घेवन किंवा जगता त्याच प्रमाणे आजच्या ह्या सिनारियोन कॅन्सरची वखदां घेवन मनीस सुशेगाद आरामान हांव एकदम हेल्दी असो म्हणना पण जगूं शकता. इट इज व्हेरी गुड थिंग. म्हणजे डेज आर चेंजिंग. डॉक्टर आंतोनियो, यू आर डिलिंग विथ न्यूरोसर्जरी, व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड फील्ड. कारण म्हाका दिसता की असो खंयचोच म्हणजे असो मनीस आसचो ना द मोमेंट यू टेल हिम समथींग इज रॉंग अँड दॅट टू मॅलिग्नन्सी की तुज्या ब्रेनान खंय तरी ट्युमर आसा किंवा मॅलिग्नन्सी आसा, कॅन्सरचें लक्षण आसा, आय थिंक 99.9% द मॅन वील कोलॅप्स. ऑन दीस बॅकग्राऊंड, वॉट यू वूड लायक टू एडवायज ऑर वॉट यू लायक टू टेल अस अबाउट युअर फील्ड एज ऑफ टुडे इन करंट सिनारियो? कितें आसता, ब्रेन ट्युमर्स आनी स्पायन ट्युमर्स दोन टायपचे आसता. एक आसता बिनायन. So the benign tumors are purely curable. So if you give the patient treatment on time, they can be completely freed of the disease. Any malignant tumors they can be directly arising from the brain or elsewhere from the part of the body and then spread to the brain. That's where we have this multidisciplinary approach where we involve all the departments.
Spine cancers also can arise from anywhere else or also from the spine. So if they come from the prostate and those type, then we involve the urologist. Okay, so this is where we have a multidisciplinary approach involved. Now the symptoms of brain tumors are very different compared to spinal cord tumors. Brain tumors present more depending on their location. आता जे ट्यूमर उलोवपाच्या जाग्यार आसा ते उलोवपाक त्रास करतले. If it is very close to the area controlling the part of the body, you will have weakness. And if it is very close to the hearing nerve, आयकपाचे ते नस आसा त्याच्या सायडीन आसा जाल्यार उलोवपाक आयकूंक बी त्रास जावंक शकता. So it's very important to pick up the symptoms early. And spine tumors will present with back pain, कमरेन दुखता, रातचे जे दुख जाता ती मेनली स्पायनल कॉर्ड ट्युमर्साची आसता. आणि रातचे जे पायांनी जे करंट मारता, ते पायांनी विकनेस आसता, मुळे मारता, ते सगळे सिम्पटम्स आसूं शकता. आता कितें आसता, इनिशियली when the diagnosis of brain and spinal cord tumors was there, the outcome was not good कित्याक आमचे कडेन इक्विपमेंट बी चड नाशिल्ले. आता मायक्रोस्कोप कितें आसता, हर शीर आतां जे धाकटी दिसतले आतां सारके व्हडली दिसता, मॅग्निफिकेशन इतलें आसता, क्लियर आसता, इल्युमिनेशन आसता. आणि आता मी एंडोस्कोप बी यूज करता, सारके ब्रेनान भितर पावता आणि नॉर्मल ब्रेनाची डॅमेज भरपूर कमी आसता. देन इंट्रा ऑपरेटिव्ह न्यूरो मॉनिटरिंग यूज करता. न्यूरो मॉनिटरिंग म्हणल्यार नॉर्मल ब्रेनाचे जेन्ना डॅमेज करता ते आमकां सेन्सराचेर कंप्युटराचेर कळटा. अच्छा. So we are very specific with what we are dealing with. We are targeting our activities and we are able to give much better outcomes. Right? And of course the use of the high-speed drills and all has enabled us to go right to the base of the skull. And now even the methods of controlling bleeding, केन्ना ट्युमर्स चड ब्लिडींग बी जाता, तांकां कंट्रोल करपाक बी भरपूर न्यू टेक्नॉलॉजी आयिल्ली आसा. So we are far better equipped to deal with all these problems now. So I can say at least in your field you are more techno-savvy person. म्हणजे आज अशी वेळ आसा की फक्त वखदांचेर डिपेंड रावन आसा. स्पेशली ब्रेन ट्युमर जेन्ना आमी उलयता तेन्ना ब्रेनाच्या खंयच्या पार्टाक तो ट्युमर आसा. एक्झाम्पल म्हणजे समजा आमच्या घरातली किचनातले लायटीचो फ्यूज गेला जाल्यार ओन्ली दॅट पार्ट वील बी अफेक्टेड, युअर बेडरूम वील बी नॉर्मल. सो सेम वे जशें म्हटल्या डॉक्टरान की जर समजा तुमचो ज्या उलोवपाच्या भागाचो समजा जो सेंटर आसा तो जर अफेक्ट जाला जाल्यार आमचे उलोवपाचें अफेक्ट जावंक शकता, किंवा ज्या प्रमाणे हात पांय चलता किंवा आमचे बाकीचे आयकूंक येता किंवा आमी बाकीच्यो एक्टिविटीज चलता, उलयता, दिसता, त्या भागाक जेन्ना जेन्ना अफेक्ट जाता, म्हणजे त्या भागाक समजा ट्युमर जालो किंवा कॅन्सराची लक्षणां दिसून आयली जाल्यार तो भाग अफेक्ट जावंक शकता. आणि डॉक्टरांनी आनी एक नवी गोष्ट सांगली विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट एज ऑफ डेट. म्हाका दिसता की इम्पॉर्टंट हें आसा की आज तंत्रगिन्यान तांच्या फिल्डान खूब ताचो आस्पाव जाला आणि ह्या तंत्रगिन्यानान मनशाची जगपाची आशा आणि इच्छा प्रबळ केल्या. इतकेंच न्हय तर आज मनीस बऱ्या तरेन आपलें फुडलें उर्वरीत आयुश्य घालोवंक शकता. कारण ताका जशें पयलींच्या फूल जशें हांवें सांगिल्लें की फूल कंपार्टमेंट काडनासतना जो पार्ट अफेक्ट जाला त्या पार्टा पर्यंत आज तुमचें एक्सेस आसा आणि इट हॅज रियली ओपन अ न्यू डायमेन्शन्स, न्यू हॉरायझन्स अँड गिवन अ न्यू रे ऑफ होप टू द पीपल हू आर सफरिंग विथ दीट. डॉक्टर आनी तुमकां अशें विचारता, कारण खूब फावटी आमी अशें पळयतात की आमचे कडेन पेशंट असतात की जाका एक क्रॉनीक मायग्रेन म्हणा किंवा वर्टायगो म्हणा किंवा जाका घुवळ येवप किंवा आपले एक सायडीक दुखप, एक सायडीक अर्धशिशी जाका म्हणटात, अशा तरेचे पेशंट असतात आणि दे रिमेन फॉर अ लॉंगर टायम किंवा ते आपले आपूण डायग्नोज करतात किंवा कोणा कडेन वचून म्हणटा की ना आपल्याक अर्धशिशी आसा किंवा घुवळ येता, वर्टायगो आसा किंवा स्पॉन्डेलायसीस आसा, हे आपल्यान जे ओन डायग्नोसीस आसता किंवा केन्ना केन्ना डॉक्टर. पण म्हणजे म्हाका अशें तुमकां दिसून येना की केन्ना केन्ना हीच बारीक बारीक लक्षणां कॅन बी अ सायन अँड सिम्पटम्स ऑफ द major disorders in the brain. Definitely, 100% this is one of the most common symptoms. कितें आसता, एक ट्युमर आसता ताका म्हणटा एकॉस्टिक न्यूरोमा. इट कम्स फ्रॉम द हियरिंग नर्व. ताजे मेन सिम्पटम्स आसता कानांनी कितें आवाज येवं, कू कू तशें आवाज जाता, मागीर वर्टिगो बी येवं शकता आनी बॅलन्स बी वयता. स्मॉल ब्रेन जे आसता ती बॅलन्स मेंटेन करता. त्याच जाग्यार जेन्ना ट्युमर आसता आमची बॅलन्स बी एफेक्ट जाता. पेशंट स्ट्रेट चलपाक जायना, like alcoholic तशें चलता, कळ्ळें न्ही. सो इट इज व्हेरी स्पेसिफीक. ऑल दीस सिम्पटम्स कॅन बी अ क्लियर इंडिकेटर ऑफ अ ब्रेन ट्युमर. सो इट शूड नॉट बी टेकन व्हेरी लायटली. सो हो जो डॉक्टरचो सल्लो आसा किंवा डॉक्टरांचो जो आमकां एडवायस आसा खूब म्हत्वाचो आसा की जेन्ना एखाद्या मनशाक अशा तरेची लक्षणां दिसून येतात तेन्ना डॉक्टर म्हणटा तशें हांवूय बी म्हणटा की तज्ञ दोतोरा कडेन वचून ताचो एकदां सोक्षमोक्ष लायात. लेट अ एक्सपर्ट सी यू, ताका डायग्नोज करूनी आनी ताका निश्कर्श काडूनी की बाबा ना हातूंत तुका भिवपा सारकें कांय ना, इट इज अ म्हणजे मॅनेजेबल डिजॉर्डर आसा. कारण खूब फावटी आमी जी लक्षणां बारीक बारीक समजतात तीच व्हडल्या दुयेंसांची किंवा रोगाची
वॉर्निंग सिग्नल्स असू शकता आणि आय थिंक डॉक्टर युअर स्टेटमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इन दीस रिगार्ड्स. खरें म्हणजे आमी जेन्ना ह्या सगळ्या दुयेंसा कडेन पळयतात तेन्ना अनेक गोश्ट खूब म्हत्वाची आसा की हांवें सुरवातीकच सांगलां की कॅन्सरचे आड हें झूज आसा हें तुमचें आमचें सगळ्यांचें झूज. हें फक्त सरकाराचें झूज अशें न्हय. तरी पण आय शूड ऑलवेज अप्रिशिएट की गोवा गव्हर्मेंट गोंय सरकार DDSY सारकी स्कीम आसा किंवा प्रधानमंत्र्याची आयुष्मान भारत सारकी स्कीम आसा. हाचो फायदो आज सगळ्या लोकांच्या तळागाळाच्या लोकां मेरेन जाता आणि त्या लोकांक सुद्दां बाबा ज्यो एक्सेसिबल नाशिल्ल्यो हेल्थ फॅसिलिटीज किंवा जेन्ना आमी डॉक्टर सांगता की अशा तरेची तंत्रगिन्यान उपलब्ध आसता पण ह्या लोकांक सर्वसामान्य मनशाक ताची अप्रोचूच नाशिल्लो, ताची माहिती नाशिल्ली आणि माहिती आसली जाल्यार तांकां तें अफोर्डेबल नाशिल्लें. पण आज ह्यो जी DDSY स्कीम आसा गोवा गव्हर्मेंटची किंवा आयुष्मान भारत सेंट्रल गव्हर्मेंटची दे हॅव रियली ओपन्ड अ न्यू डायमेन्शन की सर्वसामान्य मनशाक सुद्दां तितक्याच हिमतीन तो जगू शकता, बरो जावं शकता आणि ह्या दुयेंसाचेर मात करूं शकता. हांव फुडें वतना हांव आनीक म्हत्वाचो गोश्टीचेर लक्ष दिवंक हाडूंक सोदता की खंयचेय जेन्ना आमी दुयेंस म्हणटा स्पेशली इन कॅन्सर ताजे ट्युमर मार्कर्स आसतात. एक अंदाज येता आमकां की हाचें हें दुयेंस हें चिन्ह हाका आसा पण हें खरेंच अमकें दुयेंस आसा. लायक फॉर आमी जेन्ना CA ओवरी म्हणटा तातूंत ट्युमर मार्कर आमकां सांगता की खरीच ओवरी इनवॉल्ड आसा काय बाकीचे इट इज म्हणजे ती कॅन बी टेकन लायटली. किंवा आमी हिस्टोपॅथॉलॉजिकल स्लायड्स म्हणटा ह्यो स्लायड्स ताजें स्टेजींग ताजें ग्रेडींग हाचे प्रमाणे फूल ट्रिटमेंट ठरता आणि ही ट्रिटमेंट त्या मनशाच्या फक्त भितरल्या आनी भायल्या चेंजीसा खातीर न्हय ताच्या मानसीक संतुलनय ताका दिता, ताका एक सपोर्ट दिता. ओके भिवू नाका ह्या स्टेजीर आसा बट देर लॉट ऑफ फॅसिलिटीज अवेलेबल अँड वी कॅन कोप अप विथ दॅट. डॉक्टर गौरी म्हाका दिसता तुमी जेन्ना म्हणजे दो यू आर नॉट डिलिंग डायरेक्टली विथ द पेशंट्स पण पेशंटाचे जे सॅम्पल्स तुमचे कडेन येतात म्हणजे जो रक्ताचो हें म्हणा सॅम्पल किंवा बाकीचे टिश्यूज म्हणा किंवा बाकीचो एखादो बायोप्सीचो रिपोर्ट म्हणा किंवा FNAC म्हणा हे सगळे तुमचे कडेन डायरेक्टली वा इनडायरेक्टली कनेक्ट जाता. तर ह्या सगळ्या कडेन जेन्ना तुमी उलयतात तेन्ना हाव यू गो हेड विथ दीस म्हणजे ह्या तुमी ह्या सगळ्या प्रकारा कडेन तुमी खंयच्या पद्दतीन पळयता आनी वॉट इज युअर अप्रोच टुवर्ड्स दीस. सो बेसिकली जेन्ना म्हणल्यार ॲज अ पॅथोलॉजिस्ट रोल येता की तुमी पयलीं डिटेक्ट करपा जाय ते कॅन्सर म्हणल्यार बिनायन आसा की मॅलिग्नंट आसा. जर बिनायन उरले तर तितले काही भिवपाक गरज ना. खरें जर मॅलिग्नंट उरले तर मागीर फर्दर ट्रिटमेंट घेवपा जाय. तेज नंतर तुमचे डायग्नोसीस इज मोस्ट क्रिटिकल म्हणल्यार तेजे खंयचो टायपाचो कॅन्सर आसा हे डिटेक्ट करणे इम्पॉर्टंट आसा बिकॉज मागीर तेज्या अकॉर्डिंगली तिणी ट्रिटमेंट कित फर्दर ट्रिटमेंट कशी दिवपा जाय पेशंटा सगळें डिपेंड जातलें. आतां हालीन ओन्ली फक्त म्हणल्यार हिस्टोपॅथॉलॉजी डायग्नोसीस उपयोग पडना. ते ट्युमराचें स्टेजींग करपा जाय. परत तेजे भायर IHC म्हण आसता इम्युनो हिस्टोकॅमिस्ट्री, परत जेनेटीक टेस्टिंग आसता, परत मॉलिक्युलर टेस्टिंग आसता. हे सगळें टेस्टिंग केले नंतर तुमकां कळटलें की कितें तुमी टार्गेट करपा जाय थेरपी दिवपाक. सो हे सगळें जेन्ना इन्क्लूड करता तेन्ना एक इंटिग्रेटेड ट्रिटमेंट दिवपाक बरें पडटा. म्हणल्यार इट इज लायक अ पर्सनलायज्ड पेशंट पर्सनलायज्ड ट्रिटमेंट दिवपाक बरें म्हणल्यार बरें पडटा, गायडन्स मेळटा तितून. सो यू मीन टू से की आज ट्रिटमेंट जी फॅसिलिटी अवेलेबल आसा की लायक से फॉर एग्जांपल हांव सदांच सांगता की डॉक्टर सगळ्या पेशंटांक एकच ट्रिटमेंट दिना. ताचे प्रत्येकाचे दुयेंसाचे वेगळे निदान करतात. तेन्ना फक्त कॅन्सर एक दॅट कॅनॉट बी अ जनरलायज ट्रिटमेंट. त्याच्या प्रत्येक मनशाची गरज ताका तें पयलीं जेन्ना वखद तें दिलां तें ताका कितपत ताका ताचो प्रभाव दिसून येयला हाचे प्रमाणे तुमी ठरता पळय हेचो नेक्स्ट डोस कितें दिवप किंवा हाका खंयचें वखद दिवप किंवा हाची लायन ऑफ मॅनेजमेंट खंयची आसतली. बरोबर. तर म्हाका आनीक सांग डॉक्टर की जेन्ना तुमी म्हणटा की आजकाल स्टेजींग एवरी डे न्यू स्टेजींग कीप्स ऑन कमिंग तो अशा वेळा हाव यू आर कोपिंग अप विथ दीस. आता जे मेन स्टँडर्ड प्रोटोकॉल जे सगळे कडेन फॉलो जाता फॉर रिपोर्टिंग ऑफ कॅन्सर इज कॅप गायडलायन्स म्हणल्यार जे कॉलेज ऑफ अमेरिकन पॅथोलॉजिस्ट कॅन्सर प्रोटोकॉल्स तेज्या अकॉर्डिंगली आमी रिपोर्टिंग करतात. आणि TNM स्टेजींग म्हण आसता ते कॉमनली सगळे ऑल ओवर यूज करतात. तेज्या अकॉर्डिंगली मागीर स्टेजींग करतात आमी की स्टेजींग म्हणल्यार बेसिकली टेल्स यू की कितपत तुमचे कॅन्सर स्प्रेड जाला. तर मागीर ते वी यूज दॅट लायक दोज प्रोटोकॉल्स टू दिस थिंग. आणि मागीर तेज नंतर बायोमार्कर्स म्हण आसतात जशी ब्रेस्ट कॅन्सरान ER आसता, PR आसता, HER2 मार्कर्स असतात. ते तुमकां गायड करता की टार्गेटेड थेरपी दिवपाक म्हणल्यार पेशंट कशें करून रिस्पॉन्ड करतलो ट्रिटमेंटाक किंवा पेशंटाल आउटकम कितें आसतलें हे तुमकां गायड करता ते म्हणल्यार ते मार्कर्स. ऑल्सो मागीर आनी
CA ओव्हरी असं फॉर हां, एक्झाम्पल. CA ओव्हरी असल्यावर तुम्ही ट्युमर मार्कर्स करतात. आता मोस्ट कॉमनली डन ट्युमर मार्कर्स एक PSA असता जे प्रोस्टेट कॅन्सरान करतात. CA असा कोलॉन कॅन्सरान, परत CA125 असा, CA हिपॅटिक कॅन्सरान बी वाटता. म्हणजे जे ट्युमर मार्कर्स असतात ते वाटतात युजली कॅन्सर असतात. तर समटाईम्स इट कॅन ऑल्सो बी युज्ड एज अ स्क्रीनिंग फॉर पेशंट्स. करेक्ट. हांगाच वयतलो की आज म्हणजे जेन्ना हे आमी ट्युमर मार्कर्स स्क्रिनिंगा खातीर वापरता म्हणजे दुयेंस जावच्या पयलींच किंवा तेचें मॅनिफेस्टेशन येवच्या पयलींच आमी ताका सांगूंक शकता की बाबा हें दुयेंस तुज्या येवपाच्या वाटेर आसा ऑर ऑलरेडी इट हॅज हार्बर्ड इन युअर बॉडी. हय. करेक्ट. तर हाव फ्रिक्वंटली डू यू यूज दीस एज अ स्क्रिनिंग मेथड? सर म्हणल्यार इट इज रेकमेंडेड दॅट इयरली हेल्थ चेकअप करपा जाय आनी ज्या पेशंटान जशी फॅमिली हिस्ट्री आसा की कोणा तरी आसा मागीर तेणी युजली फ्रिक्वेंटली वचपा जाय म्हणल्यार फॉर फॉलोअप एंड ऑल. तर मागीर फॉर स्क्रिनींग पर्पज आतां नवीन जे इवॉल्वड आसा ते आसा की जेनेटीक टेस्टिंग करतात. म्हणल्यार आतां भरपूर कॅन्सर्स जेनेटीक म्युटेशन्स मेळटात भरपूर कॅन्सरान. मागीर ते एखाद्या इंडिविज्युअला भितर डिटेक्ट करपाक शकता. वी कॅन डिटेक्ट दोज म्युटेशन्स आनी दॅट वील हेल्प यू टू स्क्रीन. सो बेसिकली एक प्रिवेंटीव मेजर्स घेवपा जाता नाजाल्यार अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सर करपा जाता त्या पेशंट्सान. So at the same time, once you have started with the treatment, these markers or any other investigation, lab investigation also help you in assessing how far effective is your treatment. हय. करेक्ट. सो आज डॉक्टर म्हणटा त्या प्रमाणे जेन्ना आमी ट्रिटमेंट सुरू करता किंवा सुरू करच्या पयलीं सुद्दां जेन्ना आमी असेस करता लॅब इन्वेस्टिगेशन माध्यमांतल्यान की बाबा ह्या पेशंटाक कितक्या मेरेन दुयेंस आसा आनी एकदां वखद सुरू केल्या उपरांत ताचो कितपत प्रभाव आसता. कारण पेशंट एकदां केन्ना ना ओके ना आतां आपूण बरो आसा अशें ही मे से दॅट, बट हाव फार इट हॅज इंटरनली एक्टेड ऑन हीज सिस्टम and how far it has given its effect or efficacy that can be assessed. बरोबर. सो इट इज रियली गुड थिंग. परत म्हणजे आज हेंच हांव सांगता की आज दीस बदलल्यात. फक्त वखद दिला हो 6 म्हयन्याचो कोर्स तूं डेली घेवपाचें अशें म्हणून भागना. तर मदीं मदींच डॉक्टरान सांगलां की जेन्ना थोड्यांक फॅमिली हिस्ट्री आसता अशा लोकांनी मदीं मदीं किंवा 6 म्हयन्यांनी किंवा बाबा वर्सांनी येवन जशें डॉक्टरचो सल्लो आसा त्या प्रमाणे आपले ट्युमर मार्कर्स किंवा जे बेसीक इन्वेस्टिगेशन आसा ते करून घेवप खूब गरजेचें आसा. कारण ह्या माध्यमांतल्यानच तुमकां कळटलें बाबा आपल्याक हें दुयेंस जावं शकता किंवा जाला. इनफॅक्ट वॉट आय वूड रिकलेक्ट म्हणजे सिन्स ऑल ऑफ यू आर हियर आय कॅनॉट रिमेंबर द नेम ऑफ दॅट एक्ट्रेस, बट अशी एक तिका फॅमिली हिस्ट्री आशिल्ली, तिका ब्रेस्ट कॅन्सरचें आशिल्लें आनी शी हॅज अंडरगोन द ब्रेस्ट सर्जरी बिफोर द ऑनसेट ऑफ द डिजीज. करेक्ट डॉक्टर? म्हाका खबर आशिल्लें, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. दॅट्स वॉट म्हाकाय खबर आशिल्लें, बट आय जस्ट वॉन्टेड टू नो वेदर ऑल ऑफ यू आर अवेअर ऑफ दॅट. सो आतां हाचेर हांव एक क्वेश्चन तुमकां विचारतलो डॉक्टर. आतां आय डोंट नो whom I should ask this question, ki whether this was a right step. Anybody from my right or left? Yeah, see what happens is when there is a genetic, when the gene is damaged, especially there are certain genes which will 100% cause cancer. Acha. There is no way you can prevent it. Acha. So these are called as preventive surgeries. Okay. So even before a cancer comes in future, we do certain types of surgeries wherein we can save the patient's life. Okay. So that is what has happened in most of the breast cancers screening. Okay. If there is a family history, so a mother is having a breast cancer or a grandmother is having a breast cancer, we advise the daughter to undergo a genetic testing. Acha. And if the gene is positive, we 100% recommend the daughter to undergo the removal of the breast. Absolutely. So you advocate this. And दुसरे म्हणजे what I am very happy. Doctor, I am just asking you out of curiosity, is the genetic testing facility available presently in India or in? Yes, all these years it was not available, but currently we are well developed with genetic testing. So we have a tie-up with multiple labs, and even at Victor Hospital, we collect a blood sample and we do a complete genetic evaluation. Not only one gene, we evaluate all genes which can lead to cancer. Fantastic. So that way we provide them a genetic counseling. So we give them a follow-up protocol, when to come to the hospital, educate them about the warning signs of cancer, so that if any signs arises, we can easily handle it. So I'm very happy की तेच हांव सांगताना की basically to tell you very frankly, in this galaxy of superstars, I am the learner. I am learning lot of things because ह्यो ज्यो गजाली काल आमी शिकिल्ले आशिल्ले तेन्ना ह्यो गजाली नाशिल्ल्यो, but things are evolving, things are changing, and we are coming to a sometimes I can say paradigm shift. What was advocated earlier not to be done is done today, or what is done today was not done earlier. So in this scenario, I think we as a teamwork, because जशें हांवें सुरवातीकच सांगलां की ह्या सगळ्यांक एकत्र हाडपाचें म्हणजे एक प्रोग्रामूच करप हें आमचें हेतू न्हय,
तर ह्या सगळ्या एकत्र हाडटाना लोकांकूय कळचें की जेन्ना आमी एखाद्या कॅन्सराच्या रुग्णायता कडेन पळयता तेन्ना इट इज अ टीम वर्क दॅट ट्युमर बोर्ड हो सगळे जाण डिसायड करतात की हाका योग्य कितें जातलें. कारण हो जेन्ना दुयेंस जाता तें फक्त आपल्या एकाच भागा पुरतें मर्यादीत रावनासतना हळूहळू ते पसरता आनी जेन्ना पसरता तेन्ना खंयच्याय भाग इनवॉल्व जावं शकता एनीवेर इट कॅन स्प्रेड. सो इन दीस रिगार्ड्स आय एम रियली ग्रेटफूल एट ऑल्सो सेम टायम आय अप्रिशिएट युअर एफर्ट्स when we are combating with this operation, I should say. Now, one and most popular figure of Goa, smiling man, and what I should say की डॉक्टर आल्वारीस म्हजे बरोबर आसात. हेंकां हांव पॉप्युलर फिगर ह्या खातीर म्हणटा की जशे गोंयांतले बऱ्याचशा लोकांक म्हणजे गोंयन लायफस्टायल आय शुड से की शीत कडी आयले, बांगडो आयलो, भाजलेलें नुस्तें आयलें, इल्लेशें घेवपाक म्हणून सुरू करता पण ते इल्लेशें रावनासतना हळूहळू वाडत वता आनी ताचे जे प्रकार आसा तातूंत लिवर डिजॉर्डर्स आयले, पँक्रिएटायटीस आयले आनी ह्या सगळ्या बॅकग्रावंडाचेर वेन वी लूक एट अ कॅन्सर ऑफ डिफरंट GI सिस्टम, वॉट इज युअर टेक ऑन दीस? हातूंत सुरवात कशी जावं शकता, कशी ताची चिन्ह आसूं शकता, बारीक बारीक गजाली आमी केन्ना केन्ना इग्नोर करता. फॉर एग्जाम्पल संडासान रगत पडटा पण ताका जळना किंवा दुखना तो म्हणटा काय ना असं अशें बट्ट्या पडटा, पण दीस कॅन बी ऑल्सो वॉर्निंग सिग्नल. खूब फावटी अशी दुयेंसां आसता की आमी म्हणटा ना एसिडिटी आसतली, पोटान जळटा, खूब दीस जाले अशें म्हणटा, बट यू कॅन लँड अप विथ सम सीएस स्टमक. किंवा बाकीचे जे कोण आमचे मित्र आसात खूब फावटी आतां आय कॅन से दॅट आतां आमचे सगळेच मित्र म्हणजे गोंयकारूय गुटखा खावपाक लागल्यात, तंबाखूय खावपाक लागल्यात, सिगरेट आमचे ओडपी लोक पयलींचे आशिल्लेत पण आतां मातशे थोडे कमी जाल्यात आय थिंक सो, होपफुली. किंवा विडी ओडपी आसात. तर ह्या सगळ्या जे वयर पासून सकल पर्यंतची सिस्टम आसा तातूंत तुमचो खूब म्हत्वाचो रोल आसता. सो आय वॉन्ट वॉट यू वूड लायक टू से ऑन दीस सब्जेक्ट. I think GI cancer is also increasing Correct. in Goa. I mean, every day at least एक new case पडयताय of a GI cancer. आता we start right from the food pipe. Patients सांग दोतोर म्हाका गिड पात्र आसा आता. 99% ताका कॅन्सर आहा. 1% can be benign disease like eclasia or a reflux. आमी एंडोस्कोपी कोत्ताय आनी एंडोस्कोपीन ग्रोथ मेळटा, बायोप्सी कोत्ताय आनी स्ट्रेट स्टेजिंग कोत्ताय, CT स्कॅन कोत्ताय ताड्याचो आनी पोटाचो, सो दॅट वी कॅन सी इफ द पेशंट इज ऑपरेबल ऑर नॉट. अनफॉर्च्युनेटली मोस्ट ऑफ द टायम्स लेट जाता. केन्ना गिडपा त्रास जाता, युजली द ट्युमर हॅज एडवान्स्ड. सो इट्स वन कॉमन रिजन कित्याक कारण कित्याक जाता तें इसोफेजियल कॅन्सर दोन कारण आसता. नंबर 1 इज स्मोकिंग आनी सेकंड इज रिफ्लक्स. रिफ्लक्स म्हणजे कितें, पोटां वयर वाल्व आसता. नॉर्मली तो वाल्व बंद आसता. आमी केन्ना जेवता तेन्ना वाल्व उगडटा, जेवण भितर येता आनी बंद जाता. थोड्या लोकांक ते वाल्व ओपन आसता आनी पोटाची एसीड वयर येता. आतां परत परत ते एसीड वयर येयल्यारू ते फूड पायपाचें एपिथिलियम चेंज जाता. ताका बॅरिट्स इसोफेगस म्हणटाय. आनी एसीड येयल्यारू अल्टिमेटली कॅन्सर जाता. सो कोणा रिफ्लक्स आहा ते एग्रेसीव ट्रिटमेंट करपाक पडटा, नाजाल्यार थोड्या लोकांक एक दीस ताड्याचें कॅन्सर जातलो. स्मोकींग, कोण सिगरेट ओडटा तांकां पासून क्वायट अ बीग चान्स इज दे ऑफ गेटींग इसोफेजियल कॅन्सर. थर्ड थिंग इज ओबेसिटी. आतां आमी भरपूर लोक पळयताय हू आर ओबीज, म्हणजे लठ्ठपणा. हय, तांकां पासून भरपूर चान्स आसता इसोफेजियल कॅन्सर, कोलोन कॅन्सर आनी ब्रेस्ट कॅन्सर. आतां सेकंड कॅन्सर आमी पळयता इज अ स्टमक कॅन्सर. आतां लक्षात दवर की द स्टमक कॅन्सर इज एमंग द कॉमनस्ट कॅन्सर्स इन गोवा एज कम्पेर्ड टू द रेस्ट ऑफ द कंट्री. आतां कित्याक जाता स्टमक कॅन्सर? नंबर 1 आमकां खारेक खावपाक बरें दिसता, सॉल्टेड फीश, सॉल्टेड मीट एंड ऑल. दॅट सॉल्ट कोरोड्स द स्टमक. Oh. That is one of the reasons for a CA stomach. Second thing is smoking. कोण चड सिगरेट ओडटा, भरपूर ड्रिंक्स घेता, or चड लोणचें घेता, especially which is spoiled, which has got fungus, or hereditary factors. That means पायप कॅन्सर आसल्यार, शेपायप कॅन्सर आसल्यार भुरग्यांक कॅन्सर जावपाचे चान्स आसता. एंड कॉमन प्रेजेंटेशन केन्ना पोटाचें कॅन्सर आसता तेन्ना ते मोस्ट थिंग इज अनिमिया, रगत कमी आसता. ते दोतोर म्हाका हिंग समथींग भोंवपा जायना, म्हाका दम लागता, एग्जामीन करता तेन्ना दीस पडटा तें रगत कमी आहा. आतां इन्वेस्टिगेट करपाक रगत कित्याक कमी आहा आमी एंडोस्कोपी करताय. एंडोस्कोपीन तें गांठ दीस पडटा पोटां भितर, बायोप्सी घेताय,
टेस्टिंगा धाडटाय आनी नेक्स्ट थिंग आमी CT स्कॅन करताय पळोवपाक ते कॅन्सर ऑपरेशन करूं जाता वा जायना. ओकेजनली आमकां मेळटा स्टमक कॅन्सर वा इसोफेजियल कॅन्सर रक्ताची उलटी जाता. केन्ना कॅन्सर अल्सर जाता भितर. समटायम्स इट कॅन इरोड ब्लड वेसल एंड यू कॅन ब्लीड. थर्ड थिंग इज दे से दोतोर म्हाका जेवपा दिसना, रुचना आनी हांव बारीक जाला. नाव unless somebody has got a mental problem, when they have got this type of weight loss or anorexia, we have to suspect that. Other thing being HIV. We also see a lot of intestinal cancer, that means colon cancer. आणि usual complaints is संडासां रगत पडटा. आमकां सदां दिसता की संडासां रगत पडटा तेन्ना बीक आसतलें. बरोबर. But problem is big, even if you have piles, nothing prevents you from having a second problem. आमी त्या लोकांचे कोलोनोस्कोपी करताय. कोलोनोस्कोपी ताका एंडोस्कोप सकलसो घाताय आनी फूल इंटेस्टायन पळयताय. एंड बिलीव मी एवरी मंथ एटलीस्ट 10 कोलोन कॅन्सर आमी पळयताय. युजुअल कंप्लेन्स इज संडासां रगत पडटा. बट समटायम्स दे कॅन कम जस्ट विथ वेट लॉस ऑर केन्ना इंटेस्टायन ब्लॉक जाता तेन्ना पोट सुचता आनी वॉमिटींग जाता. दॅट इज कॉल्ड इंटेस्टायनल ऑब्स्ट्रक्शन आनी ते एमर्जन्सी जाता. सो फॉर दोज पीपल वी सेंड फॉर अ एमर्जन्सी कोलोस्टमी ऑर आमी स्टेंट घाताय भितर. बरोबर. सो आज तुम्ही सांगले ते प्रमाणे हे साध्यो साध्यो गजाली ज्यो आसात की उलटी येवप अशें दिसप, ताळ्या कडेन येवप जेका आमी एसिडिटी म्हणटा किंवा संडासान रगत पळप, दीज आर नॉट द थिंग्स टू बी टेकन लायटली. ताची प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन करून पळोवप. आज सगळी ही तंत्रज्ञान उपलब्ध आसात. तांणी सांगला एंडोस्कोपी करूं येता, कोलोनोस्कोपी करूं येता. हे सगळे करून तुम्ही एका निष्कर्शा पर्यंत पावपाक जाय की वा हेका आपल्या कॅन्सराचे कसलेच लक्षण किंवा दुयेंस ना आणि ह्याच्या उपरांत आमी खऱ्या अर्थान ताचेर वी कॅन गो अहेड. डॉक्टर, आनीक तुमकां म्हत्वाचो प्रश्न आज फुडें वतना म्हाका दिसता आय एम कमिंग टू युरोलॉजी. डॉक्टर मधुजा म्हजे बरोबर आसात की जेन्ना आमी युरोलॉजीतले कॅन्सर्स म्हणटा तातूंत प्रोस्टेट कॅन्सर आयलो किंवा बाकीचे जे रिलेटेड आसा ताचे विशीं तुमचें मत किंवा तुमचो अभ्यास, जशें आमकां डॉक्टर आल्वारेसान सांगलें की आजकाल आमकां म्हयन्याक इतके पेशंट येतात जे सादे ब्लिडींग सादे संडासान रगत पडटा म्हणून पण फायनली दे लँड अप इन टू कोलोन कॅन्सर किंवा बाकीचे इंटेस्टिनल कॅन्सर. तुमचे ह्या विशयी तुमच्या सब्जेक्टाच्या विशयी मत कितें? बेसिकली जे युरोलॉजिकल कॅन्सर्स असतात न्ही ते एसिम्टोमॅटिक असतात. त्यांचे नॉर्मली सिम्टम्स येतात. सो मोस्ट ऑफ द युरोलॉजिकल कॅन्सर्स दॅट वी फायंड आर फाउंड ऑन स्क्रिनींग. म्हणजे आता जे पयलींचे भशेन किडनी कॅन्सर जे येताले ते फूल पोटां मांस आसा आनी गांठ आसा, मुतांक रगत येता आनी एनेमिया जाता तशें येनात. कितें जाता मोस्ट ऑफ द टायम्स पेशंट खंय तरी अल्ट्रासावंड करपाक वता कित्याक तरी लागून पोटान दुखता, फातर बी आसा कितें तरी म्हणून, आनी देर जनरली मासीज आर फाउंड. सो मोस्ट कॉमन प्रेझेंटेशन्स of urological cancers like kidney and prostate, they are not coming as symptomatic patients to us. Prostate cancers will be seen on PSA screening most of the times. They do come with older patients will come with symptomatic prostate cancers where तांकां मुतपा त्रास जाता म्हणून सगळ्यांनी प्रोस्टेट म्हणून मेडिसिन दिल्लें आसता. मागीर PSA हाय येता म्हणून मागीर बायोप्सी करता आनी तेजेर तें मेळटा. पूण मोस्ट ऑफ द टायम्स नाव बेसिकली किडनी कॅन्सर्स आनी जे प्रोस्टेटाचे कॅन्सर्स आसात ते एसिम्टोमॅटिक आसता. दे आर फाउंड मेनली ऑन स्क्रिनींग ओनली. जे सिम्टोमॅटिक आसा ते ब्लॅडराचे कॅन्सर सिम्टोमॅटिक येतात मोस्ट ऑफ द टायम. आतां मोस्ट मुताक जेन्नाय बी कितें सिम्टम येता न्ही, एनी सिम्टम लायक मोस्ट कॉमन सिम्टम ऑफ युरिनरी कॅन्सर्स इज ब्लड इन युरीन. ओके, पूण कितें जाता people may or may not notice. That is the thing. May or may not notice. So generally next step कितें जाता कितें तरी तांकां युरीन सिम्टम जाता म्हणून युरीन रुटीन चॅक करतात लोक. सो इन दॅट finding blood in urine is even if it's microscopic hematuria requires further investigation. So generally कितें जाता ते ब्लडान युरिनान ब्लड येता म्हणटरी रिपोर्टार आयले म्हणटकच सोनोग्राफी जाता आनी मोस्ट ऑफ द टायम्स ऑन सोनोग्राफी you may find a bladder tumor or a renal mass. Okay, many a times it could be nothing but कारण there are other causes of hematuria which are like stones or some, but तेतून कितें जाता तेतून it is painful hematuria. ही major difference between a cancer causing blood in urine and a non-cancerous thing causing blood in urine. So painless hematuria जेतून आमकां दुखना पूण युरिनान ब्लड येता is more likely to be cancerous than painful hematuria. Painful hematuria generally is related to urinary tract infection or stones. Okay, so आमी broad classification करता.
प्रोस्टेट कॅन्सर्स तर मेजरली वील बी डायग्नोज बाय डुईंग PSAs ओनली नावडेज. PSA करतरी PSA हाय मेळो जाल्यार जनरली डिपेंड्स ऑन हाव हाय वी गेट इट एंड देन नेक्स्ट स्टेप वूड बी टू डू अ बायोप्सी. Sometimes we do an MRI prior to the biopsy, or sometimes we can do the biopsy after the MRI after the biopsy. So biopsy is the final thing to find out prostate cancer. सो डॉक्टरान मधुजींचे सांगिल्लो एक म्हत्वाचो जो मुद्दो आसा तो आमी सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाचो की हांव दर फावटी म्हणटा जी दुखना ते सगळ्यांत चड डेंजरस. दुखता ते बरें केन्ना एग्जांपल दांत दुखता कोणाक केसोळी आयलो तो दोतोरा कडेन रोखडोच वता गरीब असो श्रीमंत असो खंयच्या तरी दोतोरा कडेन वताच. पण जशें आतां डॉक्टरान सांगलें की पेनलेस हिमॅच्युरिया म्हणजे लघवेंतल्यान रगत वता पण ताका दुखना म्हणून ताचेर व्हडलें लक्ष दिना, तो ताचेर व्हडलें लक्षच दिना, तो इग्नोर करता आनी फायनली जेन्ना ताका ते खूब व्हडल्या पसरलेले आसता तेन्ना कळटा की बाबा हाका खंय तरी ब्लॅडर कॅन्सर आसूं शकता किंवा आनी खंयचे म्हणजे भितरले म्हणजे युरिनरी सिस्टमांतलो कॅन्सर आसूं शकता. परत सांगता की खंयच्याय तुमच्या लघवेच्या मार्गांतले तुमकां मात पासून फरक दिसून आयलो बाबा लघवेंत रगत आसा किंवा मातशें कितें तरी फरक दिसून येता जाल्यार तुमी डॉक्टरा कडेन वचून ताचें निदान करून घेयात. ना तेन्ना ल्हान आसतना एकदां पडिल्लो खंय तरी फातर आसूं शकता नाजाल्यार प्रोस्टेटाचें आसूं शकता अशें स्वताचे निश्कर्श काडूं नाकात. आनी वॉट इज माय पर्सनल सजेशन दो मेडिकल फॅसिलिटीज आर अवेलेबल एवरीवेर. आज तज्ञ दोतोर उपलब्ध आसात. जशें डॉक्टरान सांगलें CT स्कॅन आसा, MRI आसा, ट्युमर मार्कर्स आसा, ह्या सगळ्यांच्या आदारान आमी एक निश्कर्श काडूं शकता की बाबा हे दुयेंस आसा ते सामकें खरें म्हणजे एग्रेसीव आसा काय कॅन बी टेकन ऑन अ लायटर स्पिरीट की हें सगळें करून करप आनी ताचें योग्य निदान जावन ताचें योग्य ट्रिटमेंट करप हें सगळें आज म्हत्वाचें ह्या खातीर आसा की वी कॅन स्टील लिव अ प्रोडक्टीव लायफ. बरोबर मॅडम? तो जेन्ना आमी ह्या सगळ्या विशया कडेन पळयता तेन्ना म्हाका दिसता की जशें हांव सुरवातेकच सांगलां की वी आर ऑल इंटरलिंक्ड, इंटरडिपेंडन्स. आनी हें इंटरडिपेंडन्स जशें डॉक्टरान आतां सांगलें त्या प्रमाणे बाकीच्या विशयां कडेन येता. आमी लॅबाचे विशय पळयले, लॅब टेस्टिंगाचे विशय. आनी एक म्हत्वाचो विशय उरता तो म्हणजे रेडियोलॉजिकल. जशें आत्तां डॉक्टरान सांगलें की आमी अल्ट्रासावंडाचेर आमकां कळूं शकता किंवा एक्सरेचेर कितें चेंजीस दिसूं शकतात. तर हे रेडियोलॉजिस्ट जो आसा ताचो रोल कितें तो आमकां समजावन सांगतले डॉक्टर फ्रँझिल. So the role of radiology, first most important is the screening. So screening is picking up the cancers before they give you symptoms. So this is a very important stage because if you pick the cancers, as Dr. Avinash said, if you pick them in stage 1 and stage 2, you can achieve a cure. Whereas in stage 3, 4, the prognosis is bad. So for screening, like we recommend ultrasounds, chest x-rays for lung cancer, mammography is very important to pick up the tiniest, even a pea-sized tumor in the breast can be picked up. And then once we have detected something, then we need to prove that it is cancer. So for that we do biopsies. So these are CT and ultrasound guided biopsies. These come under the pinhole surgeries, we call them. So under vision, with the scanner, we can do the biopsy. There is no cutting involved, there is no stitches, and the patient can go home the next day. Just we do the procedures, a very short procedure under local anesthesia, no general anesthesia, and patient can go home the next day, pain-free, can resume their work till the report comes. Our lab gives the report within 4 days, and once we have diagnosed, means we have proven that this is cancer, then we step into for staging. So depending on the type of cancer, we'll have to do scans of the chest, abdomen, to exactly tell what kind of stage it is. And depending on the spread, then our tumor board gets together, discusses, and then we decide the further management. Then during surgery, sometimes radiologists again step in to give intraoperative ultrasound. So sometimes we guide for brain tumors, spine tumors, liver tumors. As the surgery is going on, we may come to do an ultrasound directly of the brain or the spine to guide the surgeon where to cut. So this improves the precision. So no normal tissue goes out, just the tumor goes out with minimal damage. And lastly is follow-up. So all the cancers, then we follow up after discussing with the surgeon. In a definite periodic follow-ups are there to see whether it has grown back, recurrence, or if there is spread to new organs. सो हो जो रोल आसा रेडियोलॉजिस्टाचो डॉक्टर फ्रँझिल आमकां खूब म्हत्वाचो सांगलो की एखादें दुयेंस जाला म्हणजे इट इज ऑनसेटा पासून मॅनेजमेंटा उपरांत जेन्ना तो बाबा खरो परत रिलॅप्स जाला की परत ते दुसरे कडेन पसरला हें सगळें कळपाचें आनी सांगपाचें आमचे कडेन एक मेजर टूल आसा तो म्हणजे रेडियोलॉजिस्ट.
आनी तातूंत कितक्योशेच ताणें सांगलां आमकां तातूंत बायोप्सी आसा किंवा बाकीच्यो मॉडेलिटीज आसा ऑल दीस थिंग्स प्ले अ इम्पॉर्टंट रोल इन मॅनेजमेंट ऑफ कॅन्सर. म्हाका दिसता when we 7 of us are sitting over here, I am not included in that 7, there is something called 7-head thinking, and it is one of the very important strategies in management studies. मॅनेजमेंटाचो एक असो एक रूल आसता की जो मेन जो लिडर आसता तो 7 तरेच्या लोकांक घेवन बसता आनी एवरीबडी थिंक्स इन ओनली वन एस्पेक्ट की तो आपल्या पुरतो विचार करता. लायक सी हो धंदो चलतलो कसो हें एक मनीसच सांगता. दुसरो मनीस तातूंत कितें प्रॉब्लेम येवं शकता हें सांगता. तिसरो मनीस हाव वी हॅव टू मार्केट इट, अशें वेगळें थिंकींग. इम्पॉर्टंट ऑफ दीस इज दॅट की ही थिंक्स इन 7 डिफरंट डायरेक्शन्स आनी 7 मनीस आपापली तकली लढोवन आपापल्या पद्दतीन विचार करून ताका एक कॉन्क्रीट एग्जाम्पल दितात आनी कॉन्क्रीट ताका एक फिनॉमिना सांगतात की बाबा ह्या पद्दतीन हें वचूं शकता. सो सेम वे आय थिंक टुडेज माय टीम ऑफ 7 डॉक्टर्स इज रियली डुईंग अ ग्रेट जॉब. As I said earlier, it is not one-man job, or it is no breast surgeon will do only the breast surgery and go home and say, okay, baba, आपण आपली surgery झाली. Because this breast surgery, though it is performed today, tomorrow it can spread to anywhere. It can right from the lungs to your spine to brain, anywhere it can go. So everybody directly or indirectly come into picture. आणि हे एक असे क्षेत्र आसा की जशें सुरवातीकच सांगलां की आमचे सगळ्यांचे एफर्ट्स इट इज कंबायन. आता प्रोग्राम करपाचो आमची भुमिका हीच आशिल्ली की सगळ्या डॉक्टरांनी एकत्र येवचें आनी लोकां पर्यंत हो संदेश पावोवचो, लोकां पर्यंत हो मॅसेज पावोवचो की आज हें तंत्रगिन्यान उपलब्ध आसा, आज ही माहिती उपलब्ध आसा, आज ही शस्त्रक्रिया उपलब्ध आसा, गव्हर्मेंटचो सपोर्ट आसा, DDSY सारकें आसा, आयुष्मान भारत सारकें आसा. तेन्ना पयशे ना म्हणून एखादो गरीब बाबा उरलो अशें जायनासतना आमचे सगळ्यांचे टीम वर्क आनी दुसरें म्हणजे डेडिकेशन. आय ऑलवेज से दॅट एक सुंदर ओळ आसा की गजल में बंदिशें अल्फाज ही नहीं काफ़ी, गजल में बंदिशें अल्फाज ही नहीं काफ़ी. गजल इज अ सॉंग, अल्फाज इज अ वर्ड, बंदिश इज अ चेन. म्हणजे तुजें बरें पद किंवा बरें सॉंग येतलें जाल्यार फक्त बरे शब्द आसून उपयोग ना. गजल में बंदिशें अल्फाज ही नहीं काफ़ी, जिगर का खून भी चाहिए कुछ असर के लिए. मीन्स यू शुड बी पॅशनेट. एंड वॉट आय सी एंड वॉट आय गॅदर विथ ऑल माय टीम मेंबर्स इज दॅट पॅशन की कितें तरी करपाचें. इट इज नॉट फॉर द सेक ऑफ बाबा हे इन्स्टिट्युशनाक फायदो जावचो इतकेच करनासतना आमी लोकां मेरेन हाचो फायदो जावचो, लोकांक हाची म्हायती मेळची, लोकांक हाचो फायदो जावचो. आज स्पेशली दो वी आर टॉकिंग, आय एम नॉट सेईंग दॅट ओन्ली गोवा, पण गोंयचे लोक आमची कार्यावळ पळयतात आनी ह्या लोकांक ताचे विशीं म्हायती मेळची हो सगळ्यात म्हत्वाचो आमचो हेतू आसा. आनी म्हाका दिसता आय एम जस्ट टेकिंग अ रॅपीड सेकंड रावंड. आनी वॉट आय वूड लायक टू से दॅट वॉट एडवायस यू वूड लायक टू ऑर वॉट मेसेज यू वूड लायक टू गीव. And I'll start with Dr. Avinash Anand. What you would like to tell our patients who are or viewers who are watching this program? My advice would be, I always believe that cancer is 100% curable. My only thing is people need to understand the various warning signs of cancer. Like as I said, bleeding is a major symptom. It can be bleeding from the nose, bleeding from the mouth, you get blood while coughing, or bleeding through the anus, or bleeding per vagina. Any bleeding of any sort, get it checked completely. And number 2 is screening is something which is very important. People should not underestimate the value of screening, because even during COVID times, a lot of CT scan were done. And there is a study which showed that because of multiple CT scans, some of the lung cancers have been picked up. So screening is a very important aspect. I would say screening of cervical cancer starts at a very early age, from the age of 21 years, where pap smear is recommended. And breast cancer is again the major cancer in our country. So again, every female patient above the age of 40 years, they have to undergo a mammogram once in every year. And consult your oncologist. I mean, we go to a lot of places, we spend money on shopping, on eating, we go to the theater. Consultation is not that expensive in our country. Absolutely. You should ask people from other countries. We have a lot of UK patients wherein getting an appointment is so difficult. But here doctor is available 24/7. So you have a problem, you have anything which is abnormal to your body, get it checked up, go meet your oncologist, because as I clearly said, early diagnosis is 100% curable. So you consult your doctor, get checked up, start your treatment early. A lot of people come, they go for multiple opinions. They go to they try various medicines, and then again they come back to us at a very last stage. So do take care of your health, consult your doctor, practice a very healthy lifestyle. Absolutely. I would say medicines are not the solution. It's a way you practice, how you live. Be fit, try to go to the gym, try to go for a walk every day,
and we order a lot of food from outside like Swiggy, Zomato. So home food is always better. To give an example, you go to 50 years back, people living in the farmers or even the rural setup, nobody knew what cancer was. Cancer was not known to many people because we all used to eat healthy food that was grown in the farms. But nowadays everything is adulterated. No food is pure. Even you go to a supermarket, the food what we buy is all adulterated with a lot of chemicals. Even the fruits what we buy. You take an apple, you just sweep the skin of the apple, you find a lot of wax in it. So every food product is actually contaminated. So it's very important to take care of our own health and visit a doctor whenever you have anything abnormal in your body. So that is my genuine advice. ओके म्हाका दिसता डॉक्टरान खूब म्हत्वाची गोष्ट सांगिल्ली आसा आनी ही आमच्या सगळ्यांच खातीर म्हत्वाची आसा जेन्ना आमी खाता किंवा आमकां खूब केन्ना केन्ना आय ऑलवेज से दॅट इफ यू वॉन्ट टू टेक केअर ऑफ लायक सी माय वेट इज सपोज 50 kg. Tongue is not even 10 grams which actually take parts in the active taste buds. Not even 10 grams. But if you sacrifice your 50 grams of 50 kg body for the sake of your 10 gram so-called as taste buds, then you are losing. It is like a government done by ruling by a minority, and then minority in the sense very less candidates elected, less number of elected members, and definitely that government topples. So same thing can happen over here. So आणि दुसरें म्हणजे जे बरें लागता म्हणून खावपाक लागून करता अनफॉर्च्युनेटली वॉट एवर टेस्ट गुड इज नॉट हेल्थी फूड 90% अँड वॉट एवर डजंट टेस्ट गुड इज हेल्थी फूड. सो हांव सदां सांगता की जर तुमकां म्हणजे टेस्टा खातीर खायनासतना जेवा खातीर खायात. म्हणजे इफ यू टेक युअर फूड एज युअर मेडिसीन नाव, अदरवायज यू विल हॅव टू टेक युअर मेडिसीन एज युअर फूड. सो डॉक्टर म्हाका दिसता थँक्यू व्हेरी मच. आनी फुडें वतना डॉक्टर अर्शद, यू वूड लायक टू ॲड समथींग? I would like to say that if there is any symptom associated with weight loss or unexplained anemia, these patients should be investigated and they should report to the specialist. Dr. Antonio? Yeah, like I said before, any headache or any back pain along with the other neurological symptoms like any weakness in your hands and legs or any loss of speech should not be neglected. All these symptoms should be reported as soon as possible and investigated probably and preferably with an MRI. And these symptoms, if picked up and the symptoms were treated early, you can give a complete cure. Thank you very much. Dr. Gouri? So they can undergo regular health checkups, yearly health checkups with including the tumor markers and the pap smear screening can be done. Absolutely. Fine. Thank you very much. Dr. Alvares? I think everybody has spoken, but just to summarize, if there's an unexplained weight loss or difficulty in swallowing or blood in the stool or jaundice with itching, I think we have to investigate. Correct. So anything which is abnormal, please pay attention. Don't just give your own calculations and own conclusions. Dr. Madhuja? म्हाका सांगचें आसा की आतां जे कॅन्सराचे ट्रिटमेंट अवेलेबल आसा, सर्जिकल ट्रिटमेंट्स जे अवेलेबल आसा, दे आर ऑल डन इन मिनिमली इन्वेजिव फॅशन. हां, सो देर इज नो नीड टू थिंक दॅट आय वील गो टू ऑपरेशन एंड आय वील स्टे इन द हॉस्पिटल फॉर 10 days 15 days. तशें जायना आतां मोस्ट ऑफ द टायम्स. हां, स्मॉल सर्जरीज पयलींच्या टायमार जशें किडनी कॅन्सर जालें जाल्यार फूल किडनी काडपाक पडटाली, तशें करना आतां. आतां मोस्टली ट्युमर स्मॉल आसतात आनी तितलेच काडपाक मेळटा. तशेंच ब्लॅडरांतले ट्युमर आसता ते you can do minimally, you can do endoscopically if it's in early stage, and we can just remove the tumor instead of having to remove the entire bladder or give some chemotherapy. So no need to get scared of surgeries for surgical cancers. So once upon a time there was a belief that bigger the surgeon, bigger is the incision. Now the days are changed and biggest is the surgeon, the smaller is the incision. So most surgeries are done through small holes now. Okay, so we've become small hole surgeons. Okay. Dr. Franzil? So now cancer is not no longer a disease of the elderly. So we are seeing cancers in a younger patient. So everyone should undergo yearly screening programs from a young age itself. Absolutely. Do not wait for symptoms to come. Absolutely. म्हाका दिसता खूब महत्वाचो मॅसेज आसा. लास्ट एंड बेस्ट आय वूड से, जशें तुमी तुमचो बर्थडे सेलिब्रेट करता एंड यू सेलिब्रेट कॉलिंग युअर फ्रेंड्स एंड ऑल, आय थिंक यू शूड टेक अपॉइंटमेंट विथ युअर डॉक्टर, गेट एटलीस्ट बेसिक इन्व्हेस्टिगेशन डन. आमचे कडेन सगळ्या डॉक्टरांनी सांगलां. आय एम शुअर ऑल ऑफ दे वील एग्री विथ मी. एंड विथ दीस नोट आय थँक एवरीबडी फॉर जॉयनिंग दीस आय शूड से वॉर अगेन्स्ट कॅन्सर, की तुम्ही सगळे मुद्दाम वेळ काढून स्टुडिओन आयले आणि आमचं खरें म्हणजे ही कार्यावळीची तुम्ही एक संपन्नता वाडयली. कार्यावळ पळोवपी लोकांचे आमचे जो म्हणजे लोकांचे आमचे विश्वासय वाडटलो की आमी कितें तरी वेगळेपण दिता. आणि त्याच प्रमाणे मोलादीक माहिती पावपाचो तुम्ही सगळ्यांनी प्रामाणीक प्रयत्न केला. ह्या खातीर हेलो दोतोर पळोवपी सगळे जे आमचे पळोवपी आसात ते
तशेंच हॅलो दोतोर टीम जी आसा प्रुडंटची तांचे वतीन तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करून अशेंच आमच्या कार्यावळीचेर मोग आसूं. नमस्कार, देव बरें करूं.